श्रेया आयज तूं मदर टेरेसा हितून येयला आनी एप्लिकेशन दिला आपण चलोवपा खातीर कितें म्हणटा तेजेर? हांवें आतां एप्लिकेशन घातला प्रपोजल म्हाज्या फिडींग हँड्स गोवा फावंडेशन म्हाजें चॅरिटेबल हें आसा आनी सगळ्यांक खबर हांव गरिबांक लागून हांवें कितलीं वर्सां हांवेनूय केल्या पूण हांवें कोणा कडलें डोनेशन घेवन करूंक ना, कोण दितालो कोण ना. सो म्हाका दिसता मदर टेरेसा होम एक बऱ्या हातीन वचपाक जाय इन द गूड हँड्स. कोणाक गरिबा खातीर खऱ्यान मनानसून आसरो दिवपाचे हिम्मत आसा आनी ताका काळीज आसा. तकली आहलेलो बिझनस केल्लो बिझनस जो करता त्या मनशाक ते दिवन फायदो ना. बिकॉज खंय तरी आमी म्हणटा आयज कोण तरी तो त्रासान पडला आनी आमी फोन करता कोणाक बी की बाबा तूं वचता सिनियर सिटीजनाक. सो तेंचे कितें जाता पयलीं पुलीस कंप्लेन कर मागीर मेडिकल कर मागीर आपूण वचता. आमचें तशें आसचें ना. पयलीं आमी मनशाक शेल्टर दिवपाक जाय मागीर पुलीस आसता. कित्याक तो पयलींच रस्त्यार भिजता तो सीक आसा ताका उबो रावपाक जायना. त्या मनशाक पयलीं आसरो दिवपाक जाय फुडली फॉर्मेलिटी मागीर करपाक जाता. सो म्हाका अशें खुबशें कितें कितें मेळ्ळां. म्हाका खूब जाणांनी म्हणलें जाय श्रेया तूं वच आनी तूं तुजें एप्लिकेशन घाल. देवाचें हें आहा जाल्यार म्हाका मदर टेरेसाचे होमाचे कोलॅबरेट करपाक म्हाका मेळटलें. हांव तुमकां हेल्प करता. अशें पळयत जाल्यार खूब जाणांनी घातलेले तुका कितलो भरोसो आसा की तुकाच मेळटलें म्हणून? हें ना हांव म्हाकाच मेळटलें म्हणून अशें म्हणना. मेळ्ळा कोणाकूय मेळ्ळो पूण म्हाका जाय बरे हातीन गेलेले. कित्याक मनशाचो जीव तो ते दुखावल्ली आसता अशी भोंवता रस्त्यार पडटा तांकां दुखावल्ली मनशां आसता. तांकां इमोशनली बी स्ट्रॉंग करपी मनीस जाय आनी ते म्हाजे कडेन आसा. ते म्हाका इतले कॉन्फिडन्स आसा. म्हाका जाय की हेंच्या वांगडा रावून तेंचे कितें रिपेर आसा कितें आसा ते आमी बाराबर रावूनय करपाक जाता. कोणूय दिकून घेता. इवन वी ऑल कॅन कम टुगेदर एंड सपोर्ट देम. पण एक वाटेन अशें आसा की असली संस्था चलोवपाक पयसो जाय पडटा जाल्यार ते पयशे तूं कशे ते अरेंज करतले? आनी आतां इतले लोकांक पळयता 9 वर्सां जालीं कितलेशा स्कुलान धाकटे धाकटे गव्हर्मेंट शाळा धाकटे धाकटे स्कूल्स आसा थंय कितलेशाच भुरग्यांक हांवें पळयल्ले आसा. क्रेडीट दिकून केल्ले आसा. हांव कशें ना कशें करता आनी ते इतले लोक आसा म्हाजे बरे मागपी ते म्हाका अशें अशें जाय म्हणल्यार ते रोखडे पावयता. ओके पयशे न्हू जेवण सांग कपडे सांग कितें सांग फुडलें कितें आहा कोण कामाक आसता तांकां लागून आमी कशें तरी आमी खूब जाणां आसा. म्हाका खूब जाणांनी फुडें काडला. आमी सगळीं जाणां मेळोन आमी करूंक सोदता. पण एक वाटेन अशें दिसता की मदर टेरेसा संस्था आसा ती बंद जावपाचो कितले दुख्खाची गजाल आसा ही बंद सारकें. म्हाका खरें जाल्यार हांव एक्चुली मिटींग आसली तेंची केन्ना तरी मिटींग आसली हांगा बोर्ड मारलेलो हांव येयलेलें त्या दिसा मागीर हेणी सांगलें बंद जाता म्हणून सेक्युरिटी. म्हाका एक्चुली पळोवपाक गेल्यार खूब दुख्ख लागता तें आयकून. ल्हान भुरगीं आसलेलीं तांकां आनी खंय शिफ्ट केल्या सिनियर सिटीजनांक आनी खंय शिफ्ट केल्या थोडीं बायलां आसलेलीं. हे पळोवपाक गेल्यार हे एक गरिबांचें काळीज. हेका एक्चुली हें करपाक जायना तेंच्यांनी हांगासून काडपाक नाका. जाल्यार म्हाका जाल्यार हे हांव जाल्यार हांगासरल्या रोहित मुंचरात आनी बाबूस मुंचरात जो आसा हांगासरलो पॉलिटिशन जो बी आमदार आसा मिनिस्टर तांकां हांव सांगपाक सोदता की हे मदर टेरेसा होम बंद जावपाक दियानाका. कित्याक खंय तरी आमच्या गोंयान अशें आयकपाक येयलां की खुबशे ओल्ड एज होम आनी ऑर्फनेज होम बंद जावपाक लागल्या. कित्याक लागून तें खबर ना. कित्याक गव्हर्मेंटान एक्चुली हे दवरपाक जाय. ना जाल्यार सगळ्यांक आपणाक एक एक घरान जेंचे कडेन घडटा तेंच्यांनी एक एक सिनियर सिटीजन आपणाच्या घरान हाडून दवरपाक जाय. हे गव्हर्मेंटान एक असो रूल काडपाक जाता जाल्यार रस्त्यार कोण न्हिदचो ना. आयज पावसाचे दीस म्हापशा पळयात ते दिसा 3 जाणां पांयां उखलपाक जायनासले. अशें रेनकोट घालून तांकां कोणें हाडून सोडल्या. भुरगीं सोडटा कोण थोड्यांची बायलो सोडटा जायना म्हणून सोडटा हाडून. जाल्यार हांव कितें म्हणटा हांकां पळयतलो कोण? फोन केलो जाल्यार पयलीं पुलीस स्टेशनार वच म्हणटा. जे कोण पळयता पळय तांकां संस्था आसा थोडे पुलीस स्टेशनार वच म्हणटा. मागीर म्हणटा मेडिकल कर म्हणटा. आमी करपाचें आनी तुमी मागीर व्हरोन आपूण हें दवरपाचें. आं सो हे जे संस्था आसता तेन्ना हे बंद पडपाक लागला कोणाचे निग्निजना खातीर जाता हे आनी हांकां त्रास करपाचो कारण कितें? आता खुबशे र्युमर्स खूब कितें जाता पूण हांगा कितें आहा चलोवपाकूय म्हणून पयसो जाय जसो तुवें म्हणला. मेन पयसो तरी खंयसून तेंची पोटां भरपाक जातले. आनी हेल्पिंग हँड सुद्दां जाय. हेल्पिंग हँड जाय. हांगा हेल्पिंग हँड्स मे बी आमचे थोड्यांचे कितें आसता न्हू व्हिडिओ कित्याक काडलो
पब्लीक कित्याक केलें. बट आमी जेन्ना पब्लीक कोत्ता तेन्नाच आमकां 5-5 पयशांचो जो सपोर्ट मेळटा त्याच सपोर्टान तूं फुडें काडूंक शकता. और तुजे कडेन ती कॅपेबिलिटी आसपाक जाय की तूं म्हयन्याक हांगा उमके घालतलो. बरोबर. कळ्ळें न्हू. सो हे जे लोकांचे पळय तकलेन हें आसा की तूं करता जाल्यार तुमी व्हिडिओ कित्याक काडटा. व्हिडिओ काडल्या शिवाय कोण दारा कडेन तुमचे येवचो ना. आमकां दारा कडेन वचोन सोशल वर्क करचें पडटा. सोशल वर्क इज तुजे कडेन एटिट्यूड आसपा जायना. सोशल वर्काक मातशें अशें बी हात धरचे पडटा आनी काळीजूय बरें दवरचें पडटा. एटिट्यूड मनशाक आसपा जायना. आणि एका वाटेन पळयता की गव्हर्मेंट व्हडले व्हडले इव्हेंट करता आणि ते इव्हेंट लॉसान वयता. सो येदे कोटयेचे इव्हेंट करप आणि ते थोडे बहुत हांगा दिवप जाल्यार बरें जावचें ना अशें दिसना तुका. हय हांकां लागून असले कामाक लागून एक्चुली गव्हर्मेंटान बचत काडपाक जाय. हय गव्हर्मेंटान बचत काडपाकूच जाय. कित्याक ही सगळी आमी म्हणटा की बचत आतां व्हडले व्हडले बचत काडटा पूण बचताचो फायदो सगळ्यांनी पळयला. कितलें काम जाता आनी कितलें काम जायना तें. सो हांकां लागून गव्हर्मेंटान एक बचत काडपाक जाय. आनी हांव आमच्या गोंयच्या सीएमा कडेन बी सांगता असल्या होमांक लागून स्पेशली मदर तेरेसा होम जे आसा हाका लागून तुवें बचत काडपाक जाय. देव बरें करूं. थँक्यू.